बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 25 तारीख, साध्या काळाच्या 7व्या हप्त्याचो सोमार. सिरकाच्या पुस्तकाचो आरंभ. अध्याय 1 ओळी 1 ते 10 पर्यंत. भावन आनी भयणीनो, आज तावन मुखल्या 2 हप्त्यांनी आमी सिराकाच्या ग्रंथांतलें वाचप पयल्या वाचपांत नियाळटल्या. उडास दवरा. आयचें वाचप वाचता आनी हें वाचप पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या सिराकाच्या ग्रंथाचो सुरवेचो भाग. अध्याय 1 ओळी 1 ते 10 पर्यंत. सगळी जाणवाय देवातावन येता. ती सासनाक ताचे सोवें आसा. दर्याची रेंव, पावसाचे थेंबे आनी सासनाचे दीस कोण मेजूंक सकत. आकाशाची उंचाई, पृथ्वीची रुंदाई आनी पातळाची गुंडाई कोण मापूंक सकत. सगळ्या वस्तू आदी जाणवायेची सृष्टी जाली आनी सासनातावन शाण्या गिन्यान्याची. जाणवायेचें मूळ कोणाक उगडापें केलां? तिच्यो येवजण्यो कोणाक कळीत आसात? एकलो मात्र जाणार आनी भोव भयंकर. आपल्या शिंवासनार तो बसला, सर्वेस परतो. ताणें तिका रचल्या, पळयल्या आनी मेजल्या आनी आपल्या सगळ्या रचनांचेर तिका ओतल्या. आपल्या उदारपणा प्रमाणे ताणें ती सगळ्या मनशांक दिल्या. आपलो मोग करतेल्यांक ताणें ती वांटल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, ह्या मुखल्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपांत सिराकाच्या ग्रंथा विशयंत नियाळटल्या. आनी हांवें म्हळें, आज ह्या पुस्तकाचो सुरवेचो वांटो आमी वाचलो. आतां आस्तावन आनी मुखल्या दिसांनी आमी करचो नियाळ आमकां सारकें समजोचें तर ह्या पुस्तका विशयंत एक जेराल जाणवाय आमी जोडिचे. जनरल नॉलेज. कोणें बरयल्लो, केदळा बरयल्लो, कोणाक बरयल्लो आनी ह्या बुकान कसले सकड संगती आमकां आयकोंक मेळटात म्हूण. ही पाठतळ जाणवाय आमकां आसा जाल्यार बॅकग्रावंड नॉलेज उपरांत हांतल्यो संगती वाचूंक समजूंक आमकां सुलाभ जाता. पळया, सिराकाचो ग्रंथ पोरण्या तेस्तामेंतांत आसा. नव्या तेस्तामेंतांत ना, पोरण्या तेस्तामेंतांत. आनी पोरण्या सल्ल्याच्या पुस्तकां पैकी
प्रावाद्यांची पुस्तकां सोडल्यार हें पुस्तक मात्र आपल्या बरोवप्या विशीं माहिती दिता. पळया, पोरण्या तेस्तमेंतांत आसचीं पुस्तकां कोणें बरयल्लें म्हूण माहिती दिनात. प्रावाद्यांची पुस्तकां मात्र तें कोणें बरयल्लें म्हूण सांगतात, पूण उरले खंयचेय पुस्तकां कोणें बरयल्लें म्हूण सांगनात. दाखल्याक फाटल्या 2 हप्त्यांनी आमी उत्पत्ती ग्रंथ नियाळ्ळो. सुरवेची 11 अध्याय, आनी त्या 11 अध्यायांत तें पुस्तक कोणें बरयल्लें म्हूण सांगोना. सांगलां गी ना. तशेंच उरलीं पुस्तकां सयत प्रावाद्यांची पुस्तकां एक सोडून. पूण हांगासर हें पुस्तक, सिराकाचें पुस्तक, तें पुस्तक कोणें बरयल्लें म्हूण सांगता. कोणें बरयल्लें? सिराकाचो पूत जेजू, हेब्रेव भाशेंत बेन सिरा, हाणें तें बरयल्लें. देखून आमी तें सिराकाचें पुस्तक ह्या नांवान वळखता. सो हें पुस्तक बरयल्लें कोणें? सिराकाचो पूत, आनी ताचें नांव जेजू. जेजू मोरयेचो पूत जेजू न्ही, बगार हो सिराकाचो पूत जेजू, आनी हेब्रेव भाशेंत ताका बेन सिरा म्हणटाले, आनी ताणें बरयल्लें. आनी त्या देखून ह्या पुस्तकाक सिराकाचें पुस्तक म्हूण आमी वळखता. लातीन भाशेन ताका, म्हणजे कोणाक? ह्या पुस्तकाक एक्लेजियास्तिकुस. एक्लेजिया म्हळ्यार कितें? सभा. तें तावन इगर्ज माता म्हणचो शब्द आयला. त्या देखून ह्या पुस्तकाक लातीन भाशेंत एक्लेजियास्तिकुस वा सभेचें पुस्तक वा इगर्ज मातेचें पुस्तक म्हूण नांव दिलां. 9व्या शिसांक तशेंच भावार्थ्यांक शिकोवन दितना ह्या पुस्तकाचो भरपूर उपयोग जातालो. देखून ताका हें नांव दिल्लें. कोण सभेक नव्यान सरवतात पळया, तांणी कशें जियेचें, कितें करीचें, कितें करनोजो म्हूण शिकोवन दिवच्या वेळार ह्या पुस्तकाचो उपयोग जातालो. त्या देखून लातीन भाशेंत ह्या पुस्तकाक एक्लेजियास्तिकुस वा सभेचें पुस्तक म्हणून नांव दिलें. पळय, आमी खंयच्याय एका संस्थ्याक, संघाक सेरवत आसतना तांचे रुली रेग्रो आसात. भारत देशाक ताचें संविधान आसा. तशेंच आमकां कर्मिलितांक, तशेंच सर्व धर्मिकांक तांच्या वर्दीचो रुली बूक आसा, त्यो तांणी पाळूंक आसा. तशेंच कोण त्या काळार सभेक सेरवताले तांकां ह्या पुस्तकांतले विशय विवरसून सांगताले, आनी त्या देखून ह्या पुस्तकाक सभेचें पुस्तक म्हणलें नांव आयलें. आतां कोण हो बेन सिरा? ह्या पुस्तकाचो बरयणार कोण? बेन सिरा जुदेवांच्या धर्म ग्रंथाचे खोल अध्ययन केल्लो एक शास्त्री. खोल म्हळ्यार संपूर्ण. आनी तो जेरुसलेमान जियेतालो. तर ह्या पुस्तकाचो बरयणार कोणी अशिकपी न्ही, बगार जुदेवांचे धर्मग्रंथ बऱ्यान अध्ययन केल्लो एकलो शास्त्री, एकलो शिकपी. धर्मशास्त्राचो, मंदिराच्या सेवा धर्माचो आनी याजकपणाचो ताका वर्तो मोग आसलो. इस्रायेलाच्या पुर्वजां विशीं ताका व्हड अभिमान आसलो. ताच्या काळार जुदेव लोक इजिप्ताच्या अधिकाराखाल आसलो आनी ग्रेक संस्कृते आनी रितीरिवाजा वरवीं प्रभावीत जाल्लो. ताच्या काळार लोक आपणाची संस्कृती सोडून ग्रेक संस्कृती आपणायतालो. असले परिस्थितींत लोकान धर्मशास्त्र आनी आपल्या पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून
सर्वेस्पराक विश्वासी रावोंक तांकां प्रेरण दिवचे खातीर ताणें हें पुस्तक बरयल्लें. कळ्ळें गी कित्याक हें पुस्तक बरयलां म्हणून. अन्य लोकांच्या हातांत आसतना म्हणजे इजिप्तकारांच्या हातांत आसतना तुमी तुमची रिती रिवाजी सोडूंक नजो, तुमचो धर्म सांडूंक नजो, तुमी तुमच्या धर्माक तशेंच तुमच्या पुर्वजांच्या रिती रिवाजीक विश्वासी रावोचे म्हूण प्रेरण दिवन हें पुस्तक बरयल्लें. आनी त्या देखून जे कोण नव्यान जुदेव धर्माक भरती जाताले तांकां समजोवचे खातीर हें पुस्तक वापरताले. त्या देखून त्या पुस्तकाक नांव कितें आयिल्लें? साबेचें पुस्तक म्हूण. इश्टाघात, दान धर्म, भुरग्यांक वागोवची रीत, स्त्रियो, वैज, पिडा, ग्रेस्तकाय आनी दुबळीकाय, गुलामो, जेवणां आनी हातूंत भाग घेतना पाळूंक जाय तो शिश्टाचार. शिश्टाचार म्हळ्यार एटिकेट. कशें आमी जेवणाक वचोचें, कशें आमी न्हेसोचें, हें सकड ह्या सगळ्या विशयांक संबंदीत सांगण्यो सिराकाच्या पुस्तकांत आसात. त्या देखून हो पुस्तक वाचतना तुमकां ह्यो सर्व संगती तातूंत तुमकां वाचूंक मेळटात. तांतल्यो सडावत सांगण्यो लौकीक जाणवाय दितात तरी सगळी जाणवाय देवाचें देणें म्हूण ग्रंथकर्त प्रतिपादन करता. आयच्या वाचपांत ते आमी समजून घेता. जाणवाय देवाचें देणें म्हूण तो सांगता. धर्मशास्त्र आनी जाणवाय हांचे मदले संबंद तो दाखोवन दिता. सो धर्म आनी जाणवाय हांचे मदें लागशिल्लो संबंद आसा म्हूण तो दाखयता. आतां हें पुस्तक बरयल्लें कोणें, तो बरयणार कोण, ह्या पुस्तकांत खंयच्यो सर्व संगती आसात म्हणून आमी समजून घेतलें. आतां हें पुस्तक केदाळा बरयल्लें? सिराकाचें पुस्तक जेजू येवच्या की सुमार 200 वर्सां वा 180 वर्सां पयलें बरयल्लें. आनी खंयच्या भाशेन तें बरयल्लें? हेब्रेव भाशेन तें बरयल्लें. बेनसिराच्या नातवान इजिप्तांत क्रिस्तपूर्व 132 132 वर्सां ग्रेक भाशेन ताचो तर्जुमो केलो. सो हें पुस्तक पयलें हेब्रेव भाशेन बरयल्लें आनी उपरांत ग्रेक भाशेक तें ट्रान्सलेट केलें, तर्जुमो केलें. 19व्या शेंकड्या पर्यंत पुस्तकाचो हेब्रेव पाठ उपलब्ध नासलो. ताच्या ग्रेक आनी लातीन तर्जुमाची मात्र वळख आसली. पूण 1896 वर्सा कायरोच्या एका पुरातन सिनेगोगांत ताच्या हेब्रेव पाठाचे 3 भाग मेळ्ळ्यात. हाचे उपरांत कुंब्रानांत आनी मासादांत आनी थोडे ल्हान भाग मेळ्ळ्यात. तें आसूं, ताचे विशयी आमी तकली उण करची नाका. आतां हेब्रेवांच्या धर्मग्रंथांत सिराकाच्या पुस्तकाक स्थान दिवंक ना. हेब्रेवांच्या धर्मग्रंथांत सिराकाच्या पुस्तकाक स्थान दिवंक ना. प्रोटेस्टंट क्रिस्तांव हें पुस्तक देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें म्हूण मानून घेनात. त्या देखून प्रोटेस्टंट बायबल तुमी घेतलो जाल्यार त्या बायबलांत हें पुस्तक ना. कित्याक ते म्हणटात की हें देवाच्या प्रेरणान बरयल्लें न्हय म्हणून. पूण कॅथोलीक पवित्र सभा तें देवातावन प्रेरीत म्हूण मानून घेता आनी आपल्या बायबलांत ताका स्थान दिता. मात्र न्हय मिसांत आमी तें वाचता नियाळटा. त्या देखून आज आमच्या मिसाच्या वाचपांत तें आसा. नव्या सल्ल्यांत विशेष करून जाकोबाच्या पुस्तकांत आनी पुर्विल्ल्या क्रिस्ती बरपांनी सिराकाच्या पुस्तकांतल्या विशयांचो उल्लेख केला आनी थोडे कडेन तो उतरान उतर प्रस्ताप केला. सो सिराकाचें पुस्तक नव्या तेस्तामेंतांत, जाकोबाच्या पुस्तकांत, तशेंच हेर थोड्या क्रिस्ती बरपांनी
आमकां उल्लेख केल्लो आयकूंक मेळटा. इतलें जनरल नॉलेज. ओके, हें उडास दवरूंक जाय तुमी. पयल्या सवाल विचारल्यार तुमी जाप दिवंक धैर्य घेवचें. येवच्या हप्त्यांत सवाल केलें जाल्यार तुमी सांगूंक आयती आसाचें. ओके, आतां ह्या पुस्तकाच्या सुरवेची 10 वाक्यां आज आमी वाचलीं आनी थंयसर बरयणार जाणवायेचे गुणागान करता. गुणागान करता म्हळ्यार जाणवायेची होगडीक उसारता. आतां हांगासर जाणवायेक एका व्यक्ती भाशेन पिंत्रायला. जाणवाई दादलोय न्हय, स्त्री न्हय. मोग स्त्री गी दादलो, सोबाय स्त्री गी वा दादलो, सोसणीकाय स्त्री गी दादलो. स्त्री न्हय, दादलोय न्हय, वय गी न्हय. तशेंच जाणवाई. पूण हांगासर बरयणारान जाणवायेन एका स्त्रियेक सरी केला. त्या देखून तो म्हणटा पळया, ती सस्नाक ताचे सोवें आसा. ती म्हणटाना स्त्री म्हणून जालें. आसूं न्ही, ती ताची रीत, बरयणाराची रीत. तो म्हणटा सगळी जाणवाई देव हातावन येता. ती सस्नाक ताचे सोवें आसा, देवा सोवें आसा. दर्याची रेंवू, पावसाचे थेंबे आनी सस्नाचे दीस कोण मेजूंक सकत? पळया, आकाशाची उंचाई, पृथ्वेची रुंदाई आनी पातळाची गुंडाई कोण मापूंक सकत? साध्य आसा गे ना. आमी हांगा तावन मळबाक पळयतना मळब म्हूण दिसता न्ही गे. पूण तेंचो विमानार सोडून गेल्यार मळब मागीर वयर आसा, तर मळब खंय आसा? आनी आमची मालगड्याची सांगणी आसा, दर्याची गुंडाय आजुनूय कळीत ना म्हूण. आनी ही जाणवाई सृश्टेच्या पयलेंत आसली. त्या देखून तो म्हणटा पळया, बरयणार म्हणटा पळया, दर्याची रेंव, पावसाचे थेंबे आनी सस्नाचे दीस कोण मेजूंक सकत? कोणाक म्हणी मेजूंक जायत गी? दर्याची रेंव वा मळबारास्ती नखेत्रां. आनी उत्पत्ती पुस्तक आमी नियाळ करता आसतना म्हळें, कशें देवान जाणवायेन ही सृश्टी रचल्या. होय की न्ही? पयले आमी म्हळें उजवाड रचलो. कित्याक उजवाड रचलो? सकट दिसचे खातीर. उपरांत ताणें तो काळो गतावन पयस केलो. उपरांत ताणें उदक रचलें. उदक रचलेले उपरांत तें सुकी भुमी तावन ताणें विंगड केलें. कित्याक विंगड केलें? वनस्पती जायजे, रूख झाडां जायजे, खावंक जायजे. उदकान जातागी जायना. त्या देखून ताणें उदक भुमी तावन विंगड केलें. पळया कशें जाणवायेन देवान ही सृश्टी रचल्या. आनी ती जाणवाय देवा थंय आसली. आनी आतां तो म्हणटा, ती जाणवाय देवान उदार मापान मनशांक दिल्या. सो जाणवाय देवा थंय आसली आनी जाणवायेन ही सगळी सृश्टी रचल्या. आनी जाणवायेचें आमकां संपूर्ण समजुनी जोडूंक जायना. पूण ती जाणवाय देव आमकां दिता. कोणाक दिता? आपलो मोग करतल्यांक ताणें ती वांटल्या. सो देवाचो मोग करताय जाल्यार देव ताची जाणवाय तुका आनी म्हाका दिता. 100% देवाची जाणवाय आमी जोडूंक शकना. पूण खंडीत जावन आमी ताचो मोग करता जाल्यार देवाची जाणवाय आमकां मेळटा. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कालें वाती पेटोवचें गी, इमाजीक एक नवोचो फुलांचो हार घालचो गी न्हय.
मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. देवाचे उपादेश पाळचे. जो कोण देवाची उपादेश पाळटा तो देवाचो मोग करता. आमी मोग केल्ल्या व्यक्तीन सांगलेले आमी करता ना. घरा मम्मी स्वामी मोग करता जाल्यार पाप्पा स्वामी मोग करता जाल्यार पाप्पा मम्मीन सांगलेलें करता ना. करता. तर मोग म्हळ्यार देवान सांगलेलें करचें आनी देवान सांगलेलें आमी पाळटा जाल्यार देवाचो मोग आमी करता म्हण जालें. आनी केन्ना आमी देवाचो ह्या प्रमाणे मोग करता तेन्ना देव आमकां ताची जाणवाय दिता. कितली अपुरबाय पळया. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, देवाची जाणवाय जोडचे खातीर ताचो मोग आमी करूंक प्रयत्न करया. आनी ताचो मोग आमी कसो करचो? ताचे उपादेश पाळचे मुखार. तेन्ना देवाची जाणवाय आमच्या आदाराक येताली आनी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत कश्ट संकश्ट फूड करूंक, समस्यांक सारक्यो जबाबी सोदून काडूंक आनी मात्र न्ही देवाक मानता तसली जिणी जिवंक आमकां साध्य जातलें. ह्या कृपे खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. आनी आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे डॅफ्नी मर्लिन डिसोजा कुवेट, रायनल सॅनविया डिसोजा बेळा जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयता. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता मेलरिक अँटनी डिसोजा वालेन्शिया, ताचो आमी उडास काडटा. देवादेन जाला तो सर्वेस्पोर देव ताका सासनीक विशय फोव करून दी. तशेंच ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षेक तयारी करते आसात. थोडी बोर्ड एग्जाम बरयते आसात. तांचेर देवाची काकूळट पवित्रत्मेचें जाणवायेचें देणें आमी मागया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. मात्र न्ही पवित्र पुस्तकांतलो एक नवो बूक समजूंक ताचे मुखांतर आमची जाणवाय वाडोवंक तुवें आमकां फोव केलाय. एक नवो हप्तो आमकां तुवें दिलाय. फाटल्या हप्त्यान तूं आमचे संगी रावून आमची वाट तुवें मार्गदर्शन केल्ले खातीर, मोत उजवाडायिल्ले खातीर, बरी भलायकी मोतीची तशें कुडीची तशें सांत समाधान आनी सर आमच्या कामान यशस्वी तुवें फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या हप्त्यांत प्रत्येक जावन तुजी जाणवाय जोडचे खातीर जें कितें तूं सांगताय तें करूंक आनी त्या मुखांतर तुजो मोग आमी करूंक आनी अशें तुज्या जाणवायेन बरोवंक आमकां हर एकल्यांक तुजें बेसांव दी. परिक्षे बरयतल्या सर भुरग्यांक तुज्या बेसांवांनी बरो. तशेंच जे कोण तयारी करते आसात तांकां तिरसाण आनी कुडीक मोतीक बरी भलायकी सर विज्ञान वरांतलें तांकां तूं राखून व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भावनो आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस आनी एक हप्तो मागता. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.